कलरकॉन एशिया व्हॉलंटरी हेल्थ असोसिएशन ह्या ग्रामीण भागांनी वावर करतना आमी पळयला। ज्या तरेन आमी कलरकॉनाची बस आमच्या गांवांनी म्हयन्यांतल्यान 2दा किंवा जे मेडिकल कॅम्प ती लायता ह्या खातीर हो वावर आमी पळयला। पूण ह्या जाग्यार जो रामदास बी गांवकार हो कुमारे गांवचो जेन्ना हांगा मरण पावलो तांकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की एक्सिडेंट जाला म्हणून। ती हांगा आयली, तेणी बॉडीक पळयली आनी ज्या टायमार आमी तांकां विचारलें की तुमकां कोणें इन्फॉर्मेशन दिला, सो तेणी आमकां जेन्ना उलयतना जें नॅरेट केलें की आमी हांगा आयिल्ली की जो मनीस बुडला समज आमचो मदत डॉक्टर म्हण समज तांकां जाता जाल्यार ह्या खातीर आमी ह्या जाग्यार आयली। पूण आमी कितें लोकांक सांगपाक सोदता, आमी ह्याच विशयाचेर उलोवपा खातीर तुमचे मदीं आयिल्ल्या की एक NGO किंवा लोकांची काळजी कितें आनी जी टीम विकास कुलकर्णीच्या अंडर ह्या सांगे भागांनी वावुरता, सो आमकां दाखोवन दिता की आमी एक फावटी एम्बुलन्साक फोन मारता एम्बुलन्स फोन एक फावटी लागना, एक फावटी डिले जाता। पूण जेन्ना फोन मारनासतना ह्या जाग्यार येवप तें काम म्हणल्यार कलरकॉन एशिया म्हणल्यार व्हॉलंटरी हेल्थ असोसिएशनाची टीम जी मेडिकल सेवे खातीर सांगे भागांनी वावर करता ती ह्या जाग्यार आयली। म्हणून आमी लोकांक ही अपडेट दिता की अश्यो NGO की अशे जे आमी म्हणटा की लोकां खातीर वावुरणारे लोक सुद्दां ह्या सांग्याक आसा किंवा जेंची टीम तेंचे हेड जे आसा गाब्रिएल फेर्नांडीस किंवा विकास कुलकर्णी हे वावर ह्या सांग्या खातीर बऱ्यांतले बरें करता। हेजें उदाहरण म्हणल्यार हे आयज जी कलरकॉनाची बस ह्या स्पॉटार आयली आनी तेणी पळयलें की कितें मदत आमची जाय काय कितें। आमी तेंचे कडेन उलयले आनी तेणी आमकां उलयतना सांगलें की टायम जाल्लो आसा। जो इन्सिडेंट जालो आमी पळयलां की तुमी आयले हांगा, खंय साकून आयला तुमी आतां? आमी सतरकरवाडा कुर्पी कॅम्प आसलो आमी आरोग्य एक्सप्रेस आरोग्य एक्सप्रेस डॉक्टर आसता, तुमी डॉक्टर? हय डॉक्टर। कितें इमर्जन्सी आसल्यार पळोवया म्हणून आमी राविल्ली, पूण हांगा ऑलरेडी डेड आसा पेशंट तो मनीस। ओके, सो आमी तेच पळोवपा लागून राविल्ली हांगा तितलेंच। हांव पळोवन आयला तो ऑलरेडी सायनोज आशिल्लो, दॅट मिन्स ऑलरेडी टायम हॅज लॅप्स्ड। ओके, सो आतां ताका ट्रिटमेंट दिवन कांयच फायदो ना। सो एक अंदाज कितली पयली पडून मेलो अशें बीन कितें कळटा? हांव सांगपाक शकना तशें, ते फॉरेन्सीक टीम सांगतली। आमी पळयला की फेस जो आसा नाकान तो कितें बाकीचे मणणे बिणणे कितें अशें आसता काय? आसपाक शकता, बट कॅनॉट रियली कन्फर्मेटरी आय कॅनॉट टेल यू ऑन लायक ऑन द बेसीस ऑफ द सीन, बट मे बी बिकॉज ताका फ्रॉदिंग बीन जाल्लें आसा। तुमचें नांव कितें? डॉक्टर सायली नायक। अशें केल्या खंय हेल्प की कलरकॉन कितें वावर करता गांवांनी आमी पळयला आनी अशें इन्सिडेंटाक घेवन तुमी रावप किंवा? पयर काणकोण पाडी एक एक्सिडेंट जाल्लो, आमच्या मुखारच जाली, कार आयली आनी ते एकटे भुरग्याक सायडीन पार्क करून उबे आशिल्ले ताका मारून आनी 2-3 जाणां इंजर्ड केले आनी दॅट टायम दॅट गाय वॉज कोलॅप्स्ड। सो आमकां ताका CPR दिवचें पडलें त्या टायमार, पूण ते आमकां शॉर्ट बीन करपाक कोण नाशिल्लो, बट ऑलरेडी इट वॉज लायक वॉट एवर इमर्जन्सी वॉज निडेड वी डीड एट दॅट टायम आनी ताका सिवियर हेड इंजरी आशिल्ली। सो मागीर ताका फर्स्ट एड ट्रिटमेंट दिलें आनी मागीर एम्बुलन्स आपयलें, बट एम्बुलन्स पावना मागीर प्रायवेट व्हेकलान घेवन ताका बाळ्ळी व्हेल्लें मागीर। व्हॉलंटरी हेल्थ असोसिएशन हय। कितले बसी चलता तुमगे हे सायडीच्यान? ही आमची हांगा नेत्रावळी सायडीन चलता आनी ते सायडीच्यानूय चलता आमची। सो मोले सायडीन आमी वयता आनी सापड्डे ते सायडीन वयता। विकास कुलकर्णी? हय। ओके, सो थँक्यू। थँक्यू सो मच। सर वळखी कितें मेळ्ळा? हय हय, आमचे ह्या गांवा शेजारी आमचो भाटी गांव आसा, तातूंत भितर कुमारी म्हणटा त्या वाड्यावेलो रामदास गांवकर म्हणून हो भुरगो, म्हाका दिसता तो हांगा ताजे मावड्डे आसा थंय वतालो, वाटेर ताणें ब्रिजाक धडक दिली आनी तो वयर उसळून पडपाक शकता। पूण ताका इंजुरीज तश्यो कांय ना, म्हणजे फिजिकल इंजुरीज किंवा मार्क्स अशें कांय दिसना। म्हाका दिसता ड्रावनींगच जाला आनी इमिडिएटली आमचे पंचायत मेंबर वेल्लेचे आमचे बाबा अशोक आनीक दुसरो कोण आशिल्लो मनोज नानू बिचुंद्रेचो नानू आनीक आमचे पंचायत मेंबर हांणी दोगांनी इमिडिएटली पळयतकच तातूंत उदकान उडी मारली आनी ते काडलो। पूण म्हाका दिसता की सादारण ते 40-50 मिनटां पयलीं ह्या अशा हाजेर तो गेल्लो। हांगा तशी रस्त्याची वाहतूक तशी जास्ती नासता, पूण एक 10 मिनटांनी तरी कळपाक जाय, म्हण
हांव जेन्ना पावला ताजे पयलीं म्हाका दिसता की 25 मिनटां पयलीं तो भितर पडलो. आमचे पंचायत मेंबर अशोक वेळीप तशेंच नानू गांवकार हांणी तांकां उडी मारून काडलेलो आसा, पूण तातूंत भितर कांय ना, रेस्क्यू कांय करपाक मेळना ताका.